बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक। तुमचे सोवें आसूं। मोगाळ बाबा भुणीनो, पिडा आज संवसारांत वाडत आसा। फाटल्या 5 म्हयन्या वयर आमी आनी आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आकांताक सांपडला। कश्टवता आनी भिरांतीन जी येता, कित्याक हे पिडेक आजून वखद मेळूंक ना। तर आमी सगल्यांनी असल्या आकांताच्या वेळार आमच्या हातांनी आसा ते बरे उपाय घेवंक आनी सगल्या मदें जेदुचेर बाबार दवरून ह्या मिसांत पाली आनी सरसी रावतल्या वांगड्या खातीर आनी सगल्या फिरगोजकारां खातीर भावार्थान मागुया। आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवाताय बक्षणे मागुया। हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता। मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। हे पासत भाग्योन सदांच वार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता। हांव सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं। आमेन। सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर। प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया। जे सगळे आम्ही मागूंक सोदता त्या वेळार अंकवार मारीची विनोतीन जेजू मुखार घालुया। आमच्या दर कुटुंबाक भलायकेचें देणें मागुया। कोरोना व्हायरस पिडा वाडत आसा, आमकां सगल्यांक आमच्या फिरगोजकारांक जे हांगा रावतात, परदेसांत आसात, तारवार आसात, दुसऱ्या जाग्यांचेर वावुरतात, तांकां राखण सांबाळ म्हूण मागुया। जांकांय पिडा जाल्या तांकां पेकोणी दी म्हूण मागुया। जी हे पिडेंत मरून गेल्यांत तांकां सासणीक विसव मागुया। सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडयोत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योत आंकवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय
आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. हबाकूक प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्परा म्हज्या देवा, ओरोबाक धांवन आसा तो आनी कोदींच मरो ना तो पवित देव न्हय तूं. सोरेस्परा तुवें ह्या परजेक केलाय तें नितीचे हातयार आनी कास लावच्याक खडप कशें तिका थीर करूंक दवरलाय. तुज्या निर्मोल दोळ्यांनी खोटेपण पोलवंक जायना आनी तशेंच जुलामाचेर तुजी नदर घालूंक नजो. मुनीस जोर खोटे जाल्यार कित्याक म्हूण तूं पोलेत रावताय? आपणा परस अदीक प्रमाणीक आसा ताका खोटो मुनीस गिळटा तेदना तूं कित्याक ओगो रावताय? दोळ्यांतली मासली जाले परी आनी दोनी नाशिल्ल्या जिवाण्या परी तूं मनशांक वागयताय. हो लोक सगल्यांक आपल्या गोऱ्यांक फारोयता, तांकां आपल्या जाळांत ओडून हाडटा, आपल्या पागेरांत एकठांय करता आनी असो आपूण जिकलो म्हूण मुरगोडटा. ह्या खातीर आपल्या जाळांत योदन भेटयता आनी आपल्या पागेरांत दूम घालता, कित्याक तांकां लागून तो सुस्त जियेता आनी पोटभर जेवता खाता. काकलुती विणे राष्ट्रांचो जीव काडून तो आपलीं खालजां तांबो नासतना रितीं करीत रावतलो. पाऱ्यार उबो रावून रावतलो आनी कोट्यार पारो करतलो. तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या घाराण्याक कसलो जपाब दिता तें पोलेतलो. तेदना सोरेस्परान म्हाका असो जपाब दिलो, तुजें दर्शन करून दवर आनी कोणेंय तें सोदसोडीत वाचूं पाट्याचेर बरून दवर. हें दर्शन आपले निमलोले कालाक ते शांती पावतलेंच, तें फटोवचें ना. कालाव करून येता जाल्यार तरी ताची वाट पोलेत राव. तें चुकय नासतना इतलेंच जाचो आत्मो प्रमाणीक न्हय ताका तें चुकवतलें, पूण प्रमाणीक मनीस आपले विस्वासीपण जियेतलो. देवाचें उतरें देवाचें भोडुपकार. आमचो जबाब जावं दी, तुजी वाट पोलेतोल्यांक सोरेस्परा तूं कोदींच सांडी नाय. आनी एकदां म्हणया, तुजी वाट पोलेतोल्यांक सोरेस्परा तूं कोदींच सांडी नाय. पोलेयात सोरेस्परा सासनाक शिवसनार बसला. मनसुबी ताणें आपली सोदर मांडल्या, ज्ञानी तीन तो करतलो संवसाराची जोडटी, प्रमाणीकपणान करतलो राष्ट्रांची मनसबी. सबाब तुजी वाट पोलेतोल्यांक सोरेस्परा तूं कोदीन सांडी नाय. जुलूम भोगतेल्यांक सोरेस्पोर कितलो जावन आकांताच्या वेलार ताचे कोट जावन जी कोण तुजें नांव ओळखता ती सदांच तुजेर विस्वास दवरतली. तुजी वाट पोलेवूं सोरेस्परा तूं कोदीन सांडी नाय. सबाब तुजी वाट पोलेतोल्यांक सोरेस्परा तूं कोदीन सांडी नाय. सोरेस्परान सियोनांत तिकान केलें, ताका गितां स्त्रोतांक गायात. ताचें विचित्र कर्तृत्वां राष्ट्रां मदें परगट करात. जो विकारल्या रगताचें फारीकपण घेता, ताका दुबल्यांचो उगडास आसा.
ताची बाब तो विसरचो ना स्वभाव तुझी वाट फले तोल्यां सरेस्परा तू कधीच जाणी ना उद्गार आमच्या स्व सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो शुभ वर्तो मना वरवीं ताणें जिवीत फाकयलें अमरण पर्जार आयलें सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान कोण एक दादलो जेजू सरी आयलो आनी ताचे मुखार सोर पटून ताणें म्हणलें सायबा म्हज्या पुताची काकलूत कर ताका मोर लोक जाल्या आनी तो चड कश्टवता साबार फावटी उज्यांत आनी भोंवून भोंवून उदकांत तो पडटा हांवें ताका तुज्या शिसां सरचें व्हेलो पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें तेन्ना जेजून पोरती पालून म्हणलें ओ विस्वासी आनी कोटी संसोदी कितलो वेळ म्हूण तुमचे सरचें हांवें रावचें केन्ना पुऱ्यान हांवें तुमकां सोंसचीं ताका हांगा म्हजेशी हाडात आनी जेजून ताका बोबाट करतोच देवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेर धावन बरो जालो मागीर जेजू सरचें कुशीन येवन शिसांनी विचारलें ताका भायर घालूंक आमचे कोडे कित्याक घडलें ना जेजून ताका सांगलें तुमचो भावार्थ उणो देखून हांव तुमकां खरेंच सांगतां सांसवाच्या कोणें येदो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार हे दोंगराक तुमी म्हणटल्यात हांगा थंय हांगा थावन थंय वच आनी तो वेतलो आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोगाळ बाबा भयणीनो पिडा सिकनस कोणाकूच नाका भलायकी सगळ्यांक जाय पिडा कोणाकूच नाका भलायकी सगळ्यांक जाय आमचे मदें बाबा भयणीनो जाय त्या भासांची पिडा आसा कॅन्सर ट्युबरक्लोसीस काळजाची पिडा लॅप्रसी आनी आदी आनी आतांच्या काळार आमकां कोरोना व्हायरस ही पिडा लागू जाल्ली आसा आनी हाका लागून संवसाराचेर मनीसकुळाचेर आमचेर कश्ट दुख भिरांत आयल्ली आसा आनी मनीस हे भाशेन भिरांतीन जियेता कित्याक ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक आजून सारकें वखद मेळूंक ना बाबा भयणीनो जेजू
वोजाचो वोज हे आमी विसरूंक फावना. पूण जेजू वावुरता मनशां वरवीं, मनशांक देवान गिन्यान दिल्लें आसा आनी गिन्यान वापरून मनीस बरीं बरीं वखदां इलाज काडटा आनी मनीस कुळाक पेकोवन दिता. बाबा भयणीनो, देवानूच दिल्ल्या गिन्यान वळखून घेवन जाय ते आमचे हुशार मनाचे मनीस वावुरतात हे कोरोना व्हायरस पिडेक बरें वखद मेळूंक आमी जाय ते फावटी दोतोरा सरशीं वेता. आनी दोतोराचो रूम आसा कन्सल्टींग रूम, थंयसर जायते फावटी एक तोकटो आसा. गॉड हिल्स, आय ओन्ली प्रिस्क्रायब मॅडिसीन. देव पेकयता, हांव फकत वखदां दितां. बाबा भयणीनो, देव जावन आसा पेकयणार. आनी हाका लागून सुटकेच्या पुस्तकांत बूक ऑफ एक्झॉडस 15:26 हीं उतरां आसात. आय एम योर लॉर्ड द हिलर, हांव तुजो देव, तुजो पेकयणार. आय एम द लॉर्ड योर हिलर. बाबा भयणीनो, देव आपल्या पुताचे जवरवीं आख्या मनीस कुळाक म्हाका आनी तुमकां ही पेकोवणी दिता आनी बरी करता. अनेस तें आमी पळयता लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 5:17 अशें बरयल्लें मेळटा. लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचे सवी आसली. लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचे सवी आसली. ताचे सवे म्हणगे जेजू सवी आसली. द पावर ऑफ द लॉर्ड वॉज प्रेजंट फॉर जीजस टू हील द सीक. हे भाशेन इंग्लिशींतल्यान बरयल्लें आसा. द पावर ऑफ द लॉर्ड वॉज प्रेजंट फॉर जीजस टू हील द सीक. लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचे सवे आसली. बाबा भयणीनो, इस्ती शक्ती इस्ती पोत बी मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 10:21 पयले वळींत जेजू 12 शिसांक दिता. 12 शिसांक आपयता आनी तांकां सांगता मेळ्या आत्म्याचेर तांकां अधिकार दिता आनी तांकां काडूंक सगळ्या जिन्सांचो पिळारोक बरो करूंक पदवी दिता. दोन वस्तू थंयसर आसात. पयली वस्त मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिता आनी हे मेळ्या आत्म्यांक काडूंक शिसांक आनी जिन्सां बासांचो पिळारोक बरो करूंक पदवी दिता. दोन वस्तू त्यो. पयली मेळ्या आत्म्याचेर ऑथॉरिटी ओवर द इवल स्पिरिट दिता आनी दुसरी म्हणल्यार हे मेळ्या आत्म्यांक काडूंक आनी सगळ्या जिन्सांचो पिळारोक बरो करूंक शिसांक पदवी दिता. बाबा भयणीनो, हेंच तें कितें आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता. थंयसर एक बापूय येता आनी जेजो मुखार सोरपटून मागता. कितें म्हणून? साहिबा, म्हज्या पुताची काकलूत कोर, ताका मोरलोक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सोबार पावटी उज्यांत आनी भोवून भोवून उदकांत पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सरशें व्हेलो, पूण ताच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. आपल्या पुताक पेकोवणी मागता, काकूट कोर म्हूण मागता. उपरांत जेजू जायतें सांगता, हो विस्वास असो ती कितलो वेळ म्हूण हांव तुमच्या मदें रावचो. आनी मागीर सांगता, ताका म्हजेशी हाडात. आनी जेजू बोबाट करतोच देवचाऱ्या भुरग्या वेलो भायर सरता आनी तो भुरगो तेच घडयेक बरो जाता. बाबा भयणीनो,
लुकाचे अशी वर्तमान पांचवावेसोर 17वी ओळ पयली सांगले ती परत सांगता. लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताची सवय आसली. द पॉवर ऑफ द लॉर्ड वॉज प्रेजंट फॉर जीजस टू हील द सीक. बाबा भयणीनो, आज जेन्ना आमी आमची पिडा जेजूचेर बाबार दवरून मोगान सोसून ताचे गोबाय जावंक हाचेर नियाळ करता तेन्ना आमी आमकां विचारची गरज. पिडा एक शिराप, इज सिकनस अ कस. जायते पावटी घोडये हे मनांत येता. जायतो लोकूय बी सांगता तुका अमकी पिडा जाल्या कित्याक देवाचो शिराप तुका लागला. गॉड हॅज कस्ट यू. बाबा भयणीनो, जिवाचे अशी वर्तमान 3वी ओळ 16वी ओळ सांगता. गॉड सो लव द वर्ल्ड दॅट ही गेव हीज ओनली सन नॉट टू कंडेम बट टू सेव. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मळ मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण करूंक. जाल्यार आमचेर येता ती पिडा कितें म्हूण घेवपाची? बाबा भयणीनो, आमी तीन वस्तू हे घडयेक नियाळुया. पयली वस्त म्हणल्यार पिडा आमकां देवाक लागीं हाडटा आनी देवाची कुशी करूंक आदार दिता. आमचेर पिडा येता तेन्ना आमी देवाक लागीं येता आनी देवाची कुशी ओळखून घेवंक म्हाका तुमकां आदार मेळटा. न्हय देवाचो शिराप, पूण देवाची कुशी म्हूण ओळखून घेवंक. बाबा भयणीनो, जायतीं एग्जाम्पलां आसात, उदाहरणां एक क्लासिकल एग्जाम्पल आसा जावन आसा भाग्यवती नासते लॉयलाचे. गुळी लागून दिमयेर तो हॉस्पितळांत उरता आनी थंय सोर देवाचें उतर वाजेवन हॉस्पितळाच्या बेडीर देवाचें उतर बायबल वाचूंक सुरू करता आनी हें बायबल वाचून तो आपलें जिवीत बदलता. संवसारी मनीस आसलो तो स्वर्गाचो मनीस जाता, याज्ञीक जाता आनीक तोच जेजुईत संस्था घडटा. बाबा भयणीनो, पिडा शिराप न्हय, पूण पिडा आमकां देवाक लागीं काडटा, देवाची येवजण ओळखून घेवंक आदार दिता आनी देवाची कुशी इबाडूंक आमकां एक सहयोग मेळटा. बाबा भयणीनो, दुसरे सुवातेर पिडा आमकां देवाची पदवी ओळखून घेवंक आनी ताचेर भावार दवरूंक जागयता. हांवें सांगलां म्हज्या प्रवचनांत जेजू वयजांचो वयस. लुकाचें शिव वर्तमान 5:17 सांगता, लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचेर आसली. द पॉवर ऑफ द लॉर्ड वॉज प्रेजंट फॉर जीजस टू हील. बाबा भयणीनो, पदवी जेजूची ओळखून घेवंक जाय. हांवें तुमी ताका देवान पदवी दिल्या पिड्या रोग बरो करूंक आनी पवित्र पुस्तकांत जायत्या भासांनी एग्जाम्पल आमकां मेळटात जंयसर जेजू पिड्या रोग बरो करता. आनी हेंच तें आज ह्या विशयाचेर नियाळ करतना म्हाका आनी तुमकां देवाची पदवी ओळखून घेवन जेजू सोबें ताचेर बाबार दवरूंक म्हाका आनी तुमकां जागयता. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, पिडा देवाचे वर्ती कर्तृत्वां नियाळूंक आनी परगट करूंक आमकां शिकयता. पिडा देवाचे वर्ती कर्तृत्वां परगटूंक आनी नियाळूंक आमकां शिकयता. आमी थोर जिवाच्या शिव वर्तमानांत 9व्या वेस्वरांत गेल्यांव जाल्यार थंयसर बाबा भयणीनो एका जोल्मान कुड्ड्याची खबर मेळटा आनी शिस्त विचारतात कोणाक लागून हो भुरगो जोल्मान कुड्डो जालो. ताची आवयन बापायन हो त्या मनशान पातो केलें देखून आनी जेजू मागीर सांगता ह्या मनशान हो ताचे आवयन बापायन पातो केल्या म्हणून, पूण देवाची कर्तृत्वां ताचे उदेशी परगट जावची म्हूण तो असो जल्मलो.
बाबा भणीनो पिडा आमकां पयली सुवातेर देवाक लागीं करता, देवाची कुशी पाळूंक आदार दिता. दुसरे सुवातेर पिडा आमकां देवाची पदवी ओळखून घेवन जेजूंत आसा ती पदवी मानून घेवंक जेजूचेर बाबार दवरून पिडे वेळार आमकां जागयता. आनी तिसरे सुवातेर पिडा आमकां देवाचें वर्ती कर्तृत्वां नियाळूंक आनी परगोड जावंक आदार करता. दोऱ्या वेळार आमी हें ओळखून घेवया. पिडा एक शिराप न्हय, सिकनस इज नॉट अ कर्स, पूण आमकां देवाक लागीं काडटा, देवाची पदवी ओळखून येवंक आपयता, आनीक देवाचें वर्ती कर्तृत्वां नियाळूंक आनी परगोडूंक शिकयता. बाबा भणीनो आमची पिडा जेजूचेर बाबार दवरून मोगान सोसूंक ताचे गवाय जावंक मागताना आमच्या मनांत एक बायबल कोटेशन दवरुया. बूक ऑफ एक्झोडस सुटकेचें पुस्तक 15:26. थंयसर आय एम द लॉर्ड हू हिल्स यू. हांव तुजो देव जो तुका पिकयता, म्हजो देव पिकयणार. म्हज्या पिडेंत तुजे पिडेंत जेजू सरशें वचून ताचेर बाबार दवरून स्वस्तिकायेन देवाची कुशी म्हूण आमी ही पिडा सोसूंक ताची पदवी ओळखून घेवंक आनी पिडेंतल्यान देवाची वर्ती कर्तृत्व परगटूंक आमकां शिकय म्हूण बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक पुढो घालून मागुया. आमेन. उभी रावया. हे वेळार भावार्थान भरून आमची मागणी करूया. दर एका मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळी म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी हे कोरोना व्हायरस पेंडिका सोमियार आपले पोजे मागण्यांतल्यान तेंको दिवं बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या आनी भारताच्या सरकारान कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या थंय सोसणीक जावं आनी तांकां बरो इलाज फावो करूंक तकस घेवं बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबाच्या वांगड्यांक तांचे पिडे आनी आकांता वेळार आमी फावो तो तेंको दिवं आनी बरो परामोस करूं आमकां सगळ्यांक आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. पाली आनी इजर्शी रावतल्या दर वांगड्यांक आनी आमकां सगळ्यांक कोरोना व्हायरस पिडेंतली मेकळी दवर आनी जे वांगड्यांक ही पिडा जाल्या तांकां वेगळी बरी कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. ओगीच रावून आमची मागणी करूया. सर्गींच्या मोगाल बापा, कार्तिकायेन केल्ली आमची मागणी आयकून घे. आमचेर आमच्या पिडे वोदांचेर तुजी नदर घाल आनी सगळ्यांक आमकां पिकोवणी दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
अशा बाबा भयणीनो आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जांव म्हूण म्हाकात उबी रावया देवा आमच्या मोगाल बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळयेन सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्यांक वार मारेक आमी नमान करताना एका थाळ्यान आमी तुका वाखणटा तुका व्हड दिता तुजी किर्ती परगडटा आपल्यांक वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र तुमचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश ने संवसाराक पांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे ओदिशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोरमय बाबा महिमा वाखणटा तांचे संगा ते आमी सगळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र पवित्र दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उन सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंद्रणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परी शेवण सातोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोरराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडसाक करात
उबी रविया गावोन बाबार्त सगुट और गोटुया Jesu Melo, Jesu Shihi Hosanna, Jesu Dopia, Eto Holo. Jesu Melo, Jesu Shihi Hosanna, Jesu Dopia, Eto Holo. Papa, जेजूच्या मोन्नास आनी पुनर्जिवनपणास आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या मास्तो मेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप सैबाक फिलीप नेरी आमच्या भिस्म सैबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामोळ पळय वंग फावो कोर आमा समेस्तांची ह्या मिस्तांत वांटो घेतल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागियोन जुजे बागियोन दोरम दिता सांत जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमच्या सर्वंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्या मागण्या सगळीं बराबर करुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां थाळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशिनो त्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुकीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सची येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमियाची शांती सदां घाल तुमचे सोवे आसूंक एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटलेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितले आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना
पुरुषे का सुत्रान मका बोलाई की मेल तोली सुमिया कारगांजे उया एमिसाचे बेटी खातीर आमकां ताणें राखल्यान सांबाळल्यान भलायकी दिल्या सगळीं वायट विघ्नां आमचे वयली ताणें पयस केल्यांत ताका आर्गां दिवया खास ताका आमच्यांनी शेवंक जायना कोमनेमाच्या सक्रामेंता वरवीं अत्मीक वाटेन शेवंक वावरुया आनी बाराबर म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडी मोशें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कडकडाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका आय तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूं कदींच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोर्नाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजी सोशी येवं तूं म्हाका फोर्माय भोगता सांगाती तुका वाकणच्या आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयचो उगड्यास काढून ह्या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला ताचे वरवीं आमच्या सर्वणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवं आनी आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी आमी मागता हांव क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूंक सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार निमी घालुया आसूंत सायबिणींक मागणी कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार उबारून वेलेले माये आमचे फिरगुजेचे आस्कारिनी व्हड वस्तू देवान तुजे सव्यांक घडून हाडल्यो आनी दुतां दोलबारां वयर ताणेंच तुका सर्गीच्या वैभवाक उबारून वेली आनी स्वर्गा संवसाराची राणी तुका केली मोगाचे माये तुजे एकल्याच पुताक आमचे सोळवणे खातीर तुवें ओपून दिलोय आनी आख्या मनशा कुळाक थारोवन मेळ्ळोलें पळोवन आवय कशी तुजें काळीज सोंत वसलें मोगाळ बाये आमचे फिरगोजेचो सांबाळ कर फिरगोजेंत रावतल्यांक परदेसांत वो थारवार वावुरतल्यांक तूं राख आनीक तूं भाव हो उपकार थोडो वेळ ओगी रावून आमी तिचे मुखार घालुया आमी मागलां तें आमच्या बऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर हो पवीत सक्रमेंतांत रावतल्याचे माये तूं समेस्तांचो आलाशिरो तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां भर
बापा शिकुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शेगीं तुज्या वांगडाक सोर्गीच्या सुखाक आमकां पावय आमेन. फाल्यां आमच्या नव्यान आमी भेटयतले बेलें शाय विहार आनी कुनी नगर रावतल्या दर कुटुंबा खातीर. Shadi.